सुरवातेक आमी गायन घेवया A5 पेज 3. भुरग्या भक्ती सोमल्या गायन करून येता विश्वास दवरून येता बापा मुखार येता आत्म्यान सोतान बापा बसूंक येता तुका आत्म्यान सोतान बापा बसूंक येता तुका. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे मीस भेटयला सोंपलोल्या ग्रेगरी मशाडो सोंपल्यार आयज 1 म्हयनो भरता ह्या बाबाक देवान ताची काकलूत करून सर्गींच्या राज्यान ताका घेवंक ह्या मिसान ताचे पसत आमी मागता. तेच बरोबर हे मीस भेटयता सोंपलोल्या सांतो आंतोनियो फेर्नांदीस ह्या बाबाक सोंपल्या 2 वर्सां भरता देवान ह्या बाबाची काकलूत करून सर्गींच्या राज्यान ताका घेवंक ह्या मिसान ताचे पासतूय आमी मागता. आयची कोण आपलो वाडदीस वो काजाराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं जाण कोश्टावताच देवान तांकां पेखोवणी दिवंक ह्या मिसांत मागता. खेरेत भशेन मागूंक लायला सायमन पाचेको आबुधाबी हो भाव आसा बरो ना देवान ताकाय पेखोवणी दिवंक ह्या मिसांत ताचे पासत आमी मागता. आयज पाप सायबान उपास करूंक मागणी करूंक आमकां उलो केला. आमच्या जिवितांत गरजेचें उदीक करून उपासा वरवीं मागण्या वरवीं आनी दान दिवन आमी ह्या कोरोना व्हायरसाचेर झुजूंक आमकां उलो केला. भाव भयणीनो, ह्या मागण्या वरवीं उपासा वरवीं आमचें जिवीत बदलून दुसऱ्यांकूय बरेंपण हाडूंक ह्या मिसांत आमी मागुया. आमच्या जण एकल्याचें जिवीत ह्या मिसा बलिदानांतल्यान बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाग्योंत मातियेस धर्मदूत हाचे आयज आमी परब संभ्रमता. जुदास आनी घात घेतल्या उपरांत जेजूचो एक शीस उणो आसलो आनी खेरेत भाशेन सोट घालून मातियेसाक ताणें विचून काडलो हो जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक. ह्या धर्मदुताचेर व्हडली जबाबदारी जाली. जुदास इस्कारियोत आसलो जेजूचो घात घेतलेलो पूण मातियेसान आपल्या बऱ्या जिवितांतल्यान देखींतल्यान हो जेजूचोच वावर फुडें व्हरूंक ताणें ही जबाबदारी घेतली. आमकांय जेजू विचून काडटा. ही जबाबदारी आमच्या भुजांचेर घेवंक आनी देवाचेंच राज फुडें व्हरूंक आमकां जण एकल्याक नांवान तो विचून काडटा. बरीं फळां दिवंक आमी सगळीं तयार जावंक ह्या मिसांत देवाचो आदार आमकां मागुया. चुकल्यात आमी जायते तरेनी देवाचे काकलुतीक उलो मारून म्हणुया, हांव पत्की सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मेळेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता.
सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोंक आमेन. सोम्या काकूतकोर सोम्या काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर क्रिस्ता काकलुतकोर. सोम्या काकूतकोर सोम्या काकलुतकोर. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया. सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका दिनवाजताव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा, देवाची शेली, तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, सगल्या मनशांची काळजां तूं वळखताय. बागयोंत मातयेसाक धोर्मदुतांच्या जम्यान घेवंक तुजे ओगोणीत जानवायेन तुवें निर्मिलाय. तूं आमकां दिताय त्या आपोवण्यांक पाळो दिवन आमचे सगले जिणेन तुज्या मोगाक मनशां मदें गोवाय दिवंक तूंच आमकां चलोवन व्हर आनी स्वर्गार तुज्या विंचलोल्यांच्या जम्यांत आमकां घे. हें आमी मागताव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. त्या दिसांनी भावा भयणींक उलोवंक पेद्रू उबो जालो. सुमार 120 लोक जमलोलो. ताणें म्हळें, भावा भयणीनो, जुदासा विशीं पवित्र आत्म्यान दाविदा वरवीं आदी फुडेंच सांगून दवरलोली पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां पाळून येवंक जाय आसली. आमचे मदलो एकलो जावनूय आनी आमच्या मुण्यारपणांत ताकाय वांटो मेळ्ळा आसतनाय तरी जेजूक धरूंक आयले तांकां वाट दाखोवंक तो फुडें सरलो. स्तोत्राच्या पुस्तकाचेर अशें बरयल्लें आसा, ताचें घर पाड जावं आनी तातूंत कोण रावूं नये. ह्या भायर अशें बरयल्लें आसा, ताचो कारबार दुसरो घेवंक. देखून सोमी जेजू आमचे मदें भोंवतालो तेन्ना मुणगे जुवांव स्नान दितालो तेन्ना थावन जेजूक स्वर्गाक उबारूंक व्हेलो तो दीस पर्यान जे आमचे सांगाती सगळ्या काळार आसले तांतलो एकलो आमच्या वांगडा जेजूच्या पुनर्जेवणपणाचो गोवाय जावंक आमी विचून काडूंक जाय. तांणी दोगांची नांवां सुचयलीं. बारसाबास म्हणलोलो जुजे, आड नांव प्रमाणीक आनी मातेयस. आनी तांणी अशें मागणें केलें, सोम्या, सगल्यांची काळजां तूं वळखताय. तर आपल्या जाग्यार वचूंक जुदासान सोडलो तो मुण्यारपणाचो वावर आनी धर्मदुताचें काम करूंक ह्या दोगां भितरल्या कोणाक तुवें विचून काडलाय तो आमकां दाखय. तेन्ना तांणी सोरती घाल्यो आनी सोर्त मातायेसाक पडली आनी ताका 11 धर्मदुताच्या जम्यांत भितर काडलो. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्पराक जय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाखाणणी करात. सर्वेस्पराची नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचे नांव अर्चीत जावं. जबाब. सर्वेस्पराक जय. उदेंती थावन अस्तमे पर्यान सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. सगळ्या राष्ट्रा वयर सर्वेस्पर, मळबा वयर ताची मोहिमा. जबाब.
सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सोदरेर तो चडून बसला. उंच थावन वडो घालूंक तो पळयता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. जबाब सर्वेस्पराक सोय. खालत्यांक तो धुलींतलो उबारता. दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा. कुवरा बरोबर तांकां जागो दिता. आपले पोरजेच्या कुवरा मदें तांकां बसयता. जबाब सर्वेस्पराक सोय. उद्गार हालेलुया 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 हालेलुया. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचून तोखतात तसली फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सव्य असो. तुमचे सव्य आसूं. जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेनूय तुमचो केला. म्हज्या मोगांत रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगांत हांव आसा. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजी कुशलकाय तुमचे सवे आसचे खातीर आनी तुमची कुशलकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो सगल्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही, हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायतां तें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकोर नकलो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलेंय हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्यात. आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं. तोखतात तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवी बापा कडेन तुमी मागतात तितलेंय तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा तुमकां, एकामेकाचो मोग करात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबा भुणीनो, तुमच्या वाड्यांनी हो घराशी केन्नाय तुमी पळयलां, घरां गोट्टोन जालोलीं, मोडोन पडलोलीं फातर, आनी त्या घरांत जायतीं झाडां बा उत्पन्न जातात भितर. कोण वचना. केन्नाय ह्या घरांशी अशें म्हणटा भूत बंगला वचनाका, भिरांत दिसता. भुतां ना, पूण आमी म्हणटा भूत बांगला. भुतां भोंवता थंय. म्हाका उगडास आसा, आमची एक बीद आसली. बिदेंतल्यान आमी वेताले इस्कॉला, पूण केन्नाय रातचे कोण वचनासले, भुतां येता म्हणटाले, भियेंतालेच. बाबडीनो, एक घरां काय बरीं आसलीं आमच्या वाड्यान लेगून. केद्दें व्हडलीं, खूब लोक येतालो भोंवतालो, ग्रेस्काय आसली. विदीन नो टायम ह्या घर निसणटण जालें. 4 जाण पूत आसले, माय पाय आसली. माय सोरो पिवंक लागली, मेली. पाय काजार जालो 2 पावटी.
आनी भुरगे नाच जाले. आयज तें घरूच आसा निसणटण कशें, कांय ना. आयच्या वाचपांचे नियाळ कोत्ताना उगडास म्हाका आयलो. आयच्या वाचपान अशें म्हणटा, ताचें घर पाड जावं आनी तातूंत कोण रावनाय. आनीकूय म्हणटा, ताचो कारबार दुसरो घेवं. होबडीनो, देव आमकां विचून काडटा आनी देव पळयता आमचें जिवीत कशें जाता तें. सगल्यांक, पाद्रींक माद्रींक किरेत भशेन ह्या पावणें विचून काडटा आनी हो वावर आमी बरे भाशेन करूंक जाय देवाचे कुशे प्रमाणें. देवाक मानता तसलें. कित्याक जेजू म्हणटा, तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विचून काडला की तुमी वेचे आनी फळां दिवचीं. तोखतात तसलीं फळां. होबडीनो, एक कारबार आमच्या हातान घालता, जावं एक पाद्रीगार कसो पातकूर आसा, एक पातकूर कसो, बरे भशेन आमी वावर करूंक जाय. देवाक मानता आनी पोरचेक मानता तसलो वावर आमचो जावंक जाय. नाजाल्यार आमकां येसुवातेले काडून वतलो, दुसरो येतलो, दुसरो जागो रोखडोच घेता. भाव भयणीनो, खंयचे इवन काम करता आमी, जावं कंपनीन, तूं तर बरो वावर करिना, काडून उडयता, दवरिना. दुसऱ्याक तो जबाबदारी दितात. जावं मॅनेजर जावं डायरेक्टर जावं दुसऱ्याक दिता ही जबाबदारी. भाव भयण, देव आमचे कडेन फळां रावता आनी आमी बरीं फळां दितलो म्हूण देव रावता आमचे कडल्यान. देखून एक गोरकान आमी जावं घरांत एक माय पाय कशी बरी जबाबदारी पाडूंक जाय. कित्याक देवान तुमकां विचून काडला. तूं त्या घरांत काजार जातले, त्या घरांत तूं जल्मतलो, तुजें नासलें तें. ही देवाची येवजण. देवान त्या गोरकाराशी, त्या बायलेशी तुका दवरला, तुजें जिवीत बरें करून हाडूंक, बरीं फळां दिवंक, जाता तितले बरें ह्या कुटुंबान वाडून हाडूंक देवान तुका विचला. बेश्टो तुका विचूंक ना. जावं आमचे एक आपोवणे टिचर कसो, एक आदवोगाद कसो, एक दोतोर कसो, देवान तुका हे जबाबदारी दिल्या ती बरे भशेन पाडपाक. जरी तो ती करिना जाल्यार आमचे देव ही सुवात काडून वेतलो. जुदासाक तशें केलें. काय बरी व्हडली जबाबदारी जेजूचो शीस तो आसलो. कितें केलें? विकलो जेजू. 30 नाण्यांक ही आशा ताची. कितें केलें? शेवटाचो घोट्टान गोड घेतलो आपणाचें. ते पॅशन ऑफ क्रायस्ट मुवीन दाखयता किडे पडटात ताका आनी किडे भोंवतात ताचेर. भाव भयणीनो, असलें जिवीत आमचें जावं नाका. देखून जेजू आमकां शिटकायता, तुमकां हांवें विचून काडला, बरीं फळां दियात, तोखतात तसलीं फळां दियात, देवाक बांदता तसलें तुमी जिवीत जियात. जायते फावटी आमकां जेजूचीं उतरां मेळटा. तो माली गार्डनान काम करतालो, तें झाड फळां दिनासलें आनी फळां दिनासलें देखून तो धोनी येता आनी म्हणटा कातरूंक सोदता. आनी तो माली म्हणटा एकूच वरस राव आनी फुडल्या वर्सा फळां दिना जाल्यार तूं कातरून उडय. देव आमकां आनी एकूच वरस देव आमकां मोदेस्ती कसो आमचे सवे मागता. आनीक एक वरस दवरया ताका. ह्या वर्सा बरो जाता जाल्यार पळोवया, ह्या वर्सा सोरो सोडटा जाल्यार पळोवया, बेबदिकाय आसा, वायट करता तें जिवीत सोडटा जाल्यार पळोवया. देव जेजू बापा कडेन मोदेस्ती कसो मागत रावता. आनीक एक वरस आमकां देव दीत आसा बरीं फळां दिवंक. आमी सगलीं तयार जावंक ह्या मिसांत आदार मागुया. भेटवणे वेळार आमी गायन घेवया C18 पेज 36. Yadnikuno somor pita Amchi manan somor puya Yadnikuno toyar kota
काजा आमची तयार कोरया याज्ञिक ताका रोस पेटयता आमी आमची जीण पेटोवया क्रिस्ता रगत कोरनिता पियोग आमी आयती जावया मोशा बाबा बुडीनो हे मोशांनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा सोर देण्याच्या दातारा बागयोंत मातेयस तुज्या धर्मदुताचे पोरबे दिसा तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तें बलिदान दोयेन मानून घे आनी बाबार्थान तीर रावून उतरान आनी देखीन आमचे भोंवतणच्या लोकांक तुज्या सोडवणेचे संदेशकार जावंक तुजे कुरपेची गोठाय आमकां दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसू आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारताव सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर कळ्यांनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या सासणीक गवळ्या तुजो इंड तूं कधीच साणिनाय पूण बागयोन धर्मदुता वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या इंडाचे गवळी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव. पवित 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 दोलबराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंच सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सस्नी कोराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबार्थाचो गूढ परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कोर. बापा
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. सांतो आंतोनियो फेर्नांडीस हो आमचो भाव संपलेल्यार 2 वर्सां भरतात. तशेंच ग्रेगरी मशाडो ह्या संवसाराक अंतरल्यार 1 म्हयनो भरता. ह्या आमच्या भावांच्या ओत्म्यांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज जीं कोण आपलो वाडदीस समोरमतात, आपलो काजाराचो दीस मनयतात, ह्या आमच्या भाव भयणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तशेंच कोरोना व्हायरसाक लागून जीं कोण पिडेंत आसात, सगल्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर म्हूण हांव मागतां. अशें आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती, तिच्या पती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयलें मागणें म्हणटाना आमकां एक एक वावर, एक एक सुवात देवान आमकां दिल्या आनी विचून काडल्या. बरे भशेन ती पाळूंक ह्या मागण्यांतल्यान बापाची कृपा आमकां मागून घेवया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पराचोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता,
बापाचे कुशे प्रमाणे आणि पवित्र आत्म्याच्या सहकारान तुझ्या मना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें हे तुझे भोव पवित्र कुडी आनी रक्ता वरवीं सगळ्या म्हज्या खोटेपणांतलो आनी सोर वायटांतलो म्हाका निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाळूंक म्हाका आदार दी आनी तुजे सोशिल्लो वेगळो सरूंक कधीच निर्मनाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड म्हाका ससनाच्या जिवितांत सांबाळ. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D1 पेज 47. आमचे मोल्या कोणाक दान लागल्या, आत्मावाचो सुको जावन गेला. आमचे मोल्या कोणाक दान लागल्या, आत्मावाचो सुको जावन गेला. आमचो आत्मा ताणेला, देवाक ताणेला. आमचे काळीज ओंत्रेकता, देवाक ओंत्रेकता. आमचो आत्मा ताणेला, देवाक ताणेला. आमचे काळीज ओंत्रेकता, देवाक ओंत्रेकता. आत्मीक कोमन्याचो आक्त. म्हजे जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव ओमडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मनाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. सर्वेस्परा भोव काकलुत्सरा बाप्पा, ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आनी भाग्योंत मातयेसाचे विणवणेंत ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां तुज्या देण्यांनी भर आनी जेजू खरेपणी वळखतात तसलीं ताची साक्षीदारां आमकां कर. संवसारांत तुजी आनी आमच्या पेल्याची सेवा करून तुज्या देण्याच्या आनी आमच्या साक्षीपणाचे शुभांपीक आमकां मेळूं आनी सोर्गीं तुज्या भाग्यवंता बरोबर सासनाक उजवाडाक आमी पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उगडास कोत्ता. पाप साहेबान आमकां उलो केला. आयच्या दिसा आमी उपास, मागणे
आनी दान दिवंक. प्रेयर फास्टींग अँड चॅरिटी आयच्या दिसा हें आमी पाडूंक. ह्या कोरोना व्हायरसाक हे पिडेक लागून आमी हें करूंक आमकां फॉर्मायला. सगल्यांनी करूंक हांव उलो मारतां. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडपकार सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडेता. शेवटाक गायन घेवया F20 पेज 95. Sans sa